मंत्री तुमचे आणि आम्ही इतरपाचे अरे जनरल घेतलेले मशीन म्हणता कोणता मंत्री आम्ही काय कमताले आम्ही काय मंत्री न हावे मंत्री आणि कोण हावे मशीन घेतलेले पीडब्ल्यू स्वतः घेतलेले आणि स्वतः मशीनां घेतल्या ती यूज जावपाक पीडब्ल्यू कडे पैशाकडे म्हाका दिसता चलता पण इवन आज पण रोहित बाबान पीएमसी कडे एक बँडिकोट मशीन जे आसा पयर इनॉग्रेट केला सुरेश कडे करपाक ती मशीन आम्ही विल आउटसोर्सिंग आमचे कडे मशीन घेऊन ते ऑपरेट करून ते सिस्टम भितर आमकडे जावचे ना फाटले तेंपाचे लोक दुसरे भाशे आले प्रेस भाव म्हणजे आमकां रिस्पेक्टान पळयताले आतां आमकां रिस्पेक्टान पळयता क्वेश्चन खंयचे काय विचारता पयलीं लिमिटेड विचारताले आतां म्हजें सांगपाचें कितें आसा की मशीन जी आसा हें पयलीं पिरामीड हाडलेले तेजेर म्हाका लक्ष घालपाचें ना फाटलें जर सगळें घेवन बसलें हांव फुडें वयचो ना ज्यो गोश्टी फाटल्यान हाडल्या ज्यो मशीन गव्हर्मेंटान हाडल्या आमी गव्हर्मेंटान एक रुपया हेका दिवंक ना हेका आमी पयशे उलयले बी सक्सेस सोदितले सोशल मिडियाचे घालचे बघत आम्ही आता ॲपात घालचे तर वी कॅन मॉनिटर इट
सोशल मिडिया घाल तरी आमकां मॉनिटर करपाक बरें जायना न्ही. सो हो एप तेजे खातीर घातलेलो आसा सो दॅट फाल्यां हे सगळे करची पयलीं आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची आनी तेजेर फोटो काडून तो धाडचो आनी आमकां टायम लिमिटा तितून मागीर आमी करतले. सो हेका लागून हो एप केल्लो आसा न्ही. पयली हो मेकानिजम नाशिल्लो, हो मेकानिजम आतां इंट्रोड्यूस केला. सोशल मिडियाचेर घालून कांय रिस्पॉन्स मेळचो आमच्या एपा भितर घातलो तेका सोल्युशन मेळटले म्हणून हांव तें सांगतां. काबराज आतां तुमी आमकां डॅमो दाखयला, तो डॅमो दाखयता आसतना सगळो आनी सगळो शेतरोच कसो दिसता, कितें तें एक्झॅक्टली सांगचें म्हणटा. तूं टॅक्निकल मनीस न्ही, हांवें सांगचें पडलें न्हू लोकांकूय कळपाक जाय न्हू. एमएलशेर आसा पळय, इट इज एमएलशेर वीच वील ड्राय अप विदीन अ पिरियड ऑफ फ्यू मिनिट्स पावस पडना जाल्यार. सो इट इज वॉट वी कॉल इट रॅपीड सेटींग एमल्शन. सो हितू भितर हो सिस्टम भितर टॅक्निकल स्पेसिफिकेशन आमचे पीडब्ल्यू इंजिनियरांनी बाकी टॅक्निकली सर्टिफाय केल्ले आसा. सो तेजे खातीर आमी तें घालता. सो शेकरोच तो म्हणटा पळय तुजे खातीर शेकरो, तेजे खातीर ते सिस्टम हितू भितर हो रॅपीड सेटींग म्हणजे 10 मिनटां आतां पद्दत तरी 10 मिनटां भितर हो सेट जातलो आतां भायर सरतलो. तुमी पळय न्हू आतां चालू केल्ले आसा म्हयने गॅरंटी म्हणटा 2 म्हयन्यांनीच गेलो जाल्यार 18 म्हयन्याचो कॉन्ट्रॅक्टराची गॅरंटी आसा आनी 2 म्हयन्यांनी गेलो जाल्यार तेच कॉन्ट्रॅक्टर परतून करपाक पयशे बा कांय ना. पयशे बी कांय ना. सिस्टमा भितर टायम कन्झ्युमींग पयलीं कितें जाले टेंडर काडटाले फोन काडटालो केन्ना काडटालो आनी केन्ना पुरयतालो आनी केन्ना परतून पडटालो तेका सिस्टम नाशिल्लो. पयलीं केन्ना हांव म्हणजे पयलीं तो मिनिस्टर आसता मिनिस्टर न्ही सिस्टम नासतलो रे. आतां एप सिस्टम केला न्ही, एपा भितर एन्टायर पोर्टफोल मेजर जातले खंय पडल्याक तेका लॉजिट्यूड सगळे आसतले आनी हितू भितर जर परतून तो पोर्टफोल केला 18 म्हयन्यांनी जर कोणे रिपोर्ट केलो तर परतून तेणें काम फ्री करपाक जाय. ह्यो गोश्टी आतां मॉनिटर जातल्यो, पयलीं जायनासल्यो. पयलीं 5 लाखाचे 10 लाखाचे टेंडर काडटाले आनी कॉन्ट्रॅक्टर दिताले. कॉन्ट्रॅक्टर तो जेई वचून मेजतालो, बिलां दितालो, परतून तो पोर्टल आसा वो ना तो कोण पळयतालो. मातसो सिस्टमा भितर हांव ट्राय करता, मे बी म्हणजे चुकूं शकता पूण खंय तरी दुसरो सिस्टम हाडून खंय तरी आमी इम्प्रूव करूं शकताली. सो मागीर ते 30%, 20%, 10% तुमी म्हणटा पळय फोटकोण लोक म्हणटा लोक म्हणटा सोशल मिडियाचेर तेजेर मातशें मागीर कमी जातले न्ही. ऑटोमॅटिकली म्हाजो हात काय आसचो ना न्ही. सो तेज्या वांगडा हे सिस्टमा भितर इम्प्रुवायजेशन आनी कोणाक जर कितें तकली आसत म्हाका दिवचे. वी वॉन्ट टू हॅव अ ट्रान्सपरंट मॅकनिजम, अकाउंटेबल मॅकनिजम आनी हेजे खातीर हो इंट्रोड्यूस केल्लो आसा. नॉट ओन्ली बाकीचे गोश्टी आमी करतले ट्रायल बेज आसा हेज्या पयलीं आनी खूंय केलें सक्सेस जाल्लें ना. आमी गोंयान पळय गोंयान दुसरे भाशेचो पावस पडटा. हांगा हरयाणा एका 50,000 किलोमिटर असो हे मिशिनाक गोवर्मेंटान दिला फॉर मेंटेनन्सो हायवे बाकीचे रस्ते. सो थंय थंय सक्सेसफूल आसा दिसता अशें म्हणटा हांवें केन्ना पळोवना. म्हाका तेजें पळोवपाचें ना. म्हाका म्हजेच हांवें एक ट्रायल 2 मिशिनाचे तेंकां 2 क्रूज वेल्यू ऑफ 2 क्रूजाक एक एकट्याक हो ऑर्डर इश्यू केल्या आनी बेज ऑन दॅट वी वील नाव सी द पफॉर्मन्स एंड इफ दीस वील पफॉर्मन्स इज सक्सेसफूल इट वील बी अ परमनंट मेकानिजम इन प्लेस. सर डोंट यू थिंक दॅट टायम बेस जायना जाल्यार तुमी बंद करतले. सक्सेस 18 महिने वचपाक जाता. आतां पयलीं 18 महिने वचपाक जाय न्ही सक्सेस जावचें म्हणून म्हाका अशें कळटलें. पण जशें आतां तुमी पळयता आतां करता आतां 2-3 दिसांनी तुमी आसतले हांव मॉनिटर करपाक. आनी खुद्द हांवें जेनिफर बायाच्या घरा कडेन गेल्लो आसा ती म्हाका फोन करून सांगतालो तुमी पयलो पोटोर काडा तो गेलो. सर सर सगळे मॅकनिजम हे पर्यंत आमी ट्राय करना त्या दिसार न्यू थिंग यू शूड ट्राय इट आवट वेदर इट इज सुटेबल फॉर युअर कंडिशन्स ऑर नॉट. Sir, don't you think it's time consuming it is? That is consuming, oh. What's your problem? I have not a problem. No, but what's your problem? At least that pothole is getting patched up, no? It may be time consuming, it may take 2 days, what's your problem? My problem is the pothole will be settled, no? So that is why we are trying this machine and trying to use it so that over a period of time, if these machines are successful, the mechanism is successful, we will bring more such machines under the contractor and get it fastly done. So initially we have to see what it is. So if it, because it is time consuming, I do not use technology. I think even your first you used to remove with a big camera. Now you come with a mobile. Why are you with a mobile? I cannot ask you. But the mechanism is the same, no? So that is why let me do my work. Please see. One more thing, sir. The machine is new machine, it is? This is not my machine. It is of a contractor who has been operating in other places. I have requested him to come and bring it here. Use it for on a trial basis. So as and when this trial basis is successful, we will work on a different mechanism. Let us use this. I think how many meters will be done? 20,000 square meters is going to be done by this machine. And once this 20,000 square meters will monitor, and then we'll take the next course of action. Sir, one more thing. Just to ask you one more thing. Is that, first, one more thing.